issues of larger public importance is being used to further the political agenda by a handful of people. River Mhadei, as we all know, flows for about 75 odd kilometers in Goa and about 37 kilometers in Karnataka. However, in this short span, the state of Karnataka has illegally carried out civil work to the tune of nearly 2 to 3 kilometers and tried to divert the water of Mhadei. The upstream part of Mhadei Basin has been rightfully identified as a biodiversity hotspot filled with rare, endangered and threatened species. The Western Ghats and an area of about 1,59,000 square kilometers has been classified as global ecological hotspot. This is an area which is rich in endemic plants, species, and unfortunately has already lost more than 70% of its original habitat and is under severe imminent threat due to human pressure. The Mhadei watershed houses various 5 wildlife sanctuaries, wherein Dr. Salim Ali Bird Sanctuary is present in Tiswari Taluka. The proposed diversion by Karnataka will cause severe and irreparable loss and damage to the forest, wildlife, and other organic life residing within and around the Mhadei Basin. Apart from drinking water, this river is also a necessity for flora and fauna at the entire river basin, and it is our prime duty to put these ecological concerns on priority even ahead of our human consideration. In the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the waters of the Mhadei River for their very survival, no diversion of Mhadei waters should be allowed. If the waters of the Mhadei River are allowed to be diverted, it would result in severe ecological damage to the already fragile Mhadei Basin. It will be final nail in the coffin for thousands of species, which are the caps of extinction in this area. The Mhadei River is a tidal estuary which acts as an extended arm of the sea with tidal sea water intrusion. However, the freshwater flow keeps the salinity at certain acceptable levels. Diversion, if allowed, would result in salinity ingress from the sea, leading to massive repercussion and thereby destroying the entire aquatic ecosystem. Speaker, sir, any diversion of the water of River Mhadei would alter the nature of Kazan lands, unique to the state of Goa, and will also pose an irreparable threat to agriculture development in this region. Therefore, Speaker, sir, it is my humble submission that the interest of Goa and Goans in this matter may be safeguarded by way of ensuring the following. A. Expediting the setting up of Mhadei Water Management Authority. And B. Following up with the Central Water Commission of the Ministry of Jal Shakti, Government of India, to withdraw the approval granted to the latest DPR of the KNN Limited, Government of Karnataka. Thank you, Speaker. Honorable Minister Govind Mhadei. Speaker, sir, आज आदरणीय मेंबर आणि म्हादैच्या विशयी जो ठराव मांडिल्लो आसा त्या ठरावाक तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. म्हादय ही फक्त नदी न्ही तर ती आमच्या संस्कृताची एक बुनयाद जावन आसा. तिचे कुशीक गोंयची संस्कृती वशिल्ली आसात, सजलेली आसा. म्हादयक ल्हान व्हड अशे झरे आसात आनी ल्हान ल्हान कोणी आसात. पूण ज्या कर्नाटकान ह्या ल्हान ल्हान स्तोत्राक किरमुपाचो यत्न केल्लो आसा ती एक संस्कृती न्ही तर ती एक विकृती जावन आसा. आयज गरज आसा राजकीय हेवे दावे पयस करून ह्या म्हादयच्या संरक्षणा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता ज्या देवळाचेर एक भुरगो आवयच्या पोटान जेन्ना जन्म घेता तेन्ना आपलें अस्तित्व सिद्ध करपा खातीर तो सातत्यान आवयच्या कुसाव्यान एक खोट मारीत आसता आनी तूं भिवो नाका
आपण तुझे बरोबर आसा, तुजी जतनाय तुजी काळजी तूं घे अशें हो सदांच सातत्यान सांगत आसता. आज आमी ह्या सगळे मादयचे आवयचे आमी भुरगे जावन आसात. आख्खी गोंयची जनता जी आसा ती सगळेच भुरगीं जावन आसात. आणि आज आमचे प्रत्येकाचें एकूच लक्ष जावन आसात की आमी ह्या मादयचें संरक्षण करपाक जाय. आता संरक्षण जर करतले जाल्यार जशे कर्नाटकाक सगळे हेवे दावे वेगवेगळे पक्ष जसे एकठांय आयिल्ले आसात तशे गोंयान वेगवेगळे जे पक्ष जे आयिल्ले आसात तांणी एकठांय येवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आंदोलन करतल्यांक आमचो केन्नाच विरोध केन्ना गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानूय दाखयले ना आनी खंयचे आमच्या सभागृहांतले भितर आशिल्ले आमदारानूय दाखयले ना. पूण जेदे वेळाचेर एक सभा घेतात पूण त्या सभेचे विरोधांत त्या सभेन लोकांक चिंतून घालतात ही खरें म्हळ्यार एक धोक्याची घंटा जावन आसा. आनी तातूंत भितर आनी एक गोश्ट एक मुद्दो मांडटात. हांव समस्त गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की गोंय हें जरी ल्हान राज्य जरी आसलें आनी ती कर्नाटक एखादें मोठें राज्य आसपाक जाय, लोकसंख्या एखादी मोठी आसपाक शकता, तातूंतले खासदार एखाद्या केंद्राक चड मेळपाक शकता, असो तरेचो एक गोंया भितरच्या गोंयच्या लोकां भितर एक भिरांत घातिल्ली आसा ही अत्यंत चुकीची आसा. हे आमी बंद करपाची गरज आसा. जरी गोंय 2 खासदारांचें जरी आसलें राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान आमी न पळयत आसतना आमचें अस्तित्व आमकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हें जर आमकां दाखयतले जाल्यार हांव एक ल्हानशें उदाहरण आमचेंच गोंयचें उदाहरण महाराष्ट्राकूय दिसतालें गोंय हें महाराष्ट्राचो एक भाग जावचो. पूण आमच्या गोंयच्या लोकांनी ज्या वेळाचेर एक वेळ आमकां शिक्षण नाशिल्लें त्या वेळाचेर सुद्दां जनमत कौलाच्या वेळाचेर दाखोवन दिल्ले आसात जरी महाराष्ट्र राज्य व्हडलें सुद्दां जर आसलें जाल्यार गोंयांत तितलीच एक ताकद आसा. आज कर्नाटक सुद्दां तर तितलें मोठें जर राज्य जर आसलें कितलेय तांचे कडेन जर खासदार सुद्दां जर आज जर आसले जाल्यार आमी आमची अस्तित्वाची लढाई बुद्धीन चलप हें लढाई लढप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ज्या वेळाचेर एक सभा विरोधक घेतात आणि सरकाराचेर चलतात गोंयचे जे सरकार मादय खातीर फॉर आसा. आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा की माझी मादय ही म्हजी आवय जावन आसात आणि हांव अभिनंदन करता आणि सबंद गोंयच्या लोकांनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय की हो मादयचो विशय आजचो आणि कालचो न्ही. गोंयान कितलेशे मुख्यमंत्री जावन गेले पूण आज पर्यंत सडेतोडपणेन उलोवणारो जर कोण जर मुख्यमंत्री जर आसा जाल्यार डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आसा जाणीन स्वता आपल्या सांगिल्ले आसात की मादयचो म्हज्या आवयचो एक दुदाचो एक थेंब सुद्धा आमी कर्नाटकाक वळूंक दिवपाना. हांवें दुदाचो थेंब म्हणिल्लो आसात कारण बाबा बोरकरान एक सुंदरशी कविता बरी आमकां गोंयकारान दिकून आसा. म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत गड्या नारळ मधाचे कड्या कपारी मधून घट फुटती दुधाचे. आणि म्हणूनच ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी विचार करता आसतना विरोधकांनी किंवा चितावन घालपाचो प्रयत्न करचो न्ही कारण आमी सगळेच मादयच्या लढ्यान आमी तुमच्या बरोबर आसा. भावांनो ज्या वेळाचेर आज तरी आसतना हांव दुसरें आनी एक उदाहरण सांगता. व्हिएटनाम सारकेलो एक ल्हानसो देश एका बलाढ्य देशाबरोबर झुंजले तब्बल 20 वर्सां आपली अस्तित्वाची लढाई त्यांनी लढले. त्या व्हिएटनाम देशान जर अशें ठरयलें आमचें चिमुकलेंशें राज्य आमी जर सोडिल्लें जाल्यार नेगेटिव्ह थॉटानूच आमी पयस वयतले पूण आमकां पॉझिटिव्ह वेव्स जी आसात विल पॉवर जी आसा ती जनरेट करपाची तितलीच म्हत्वाची आसा. हे आज विरोधकांनी जे आज मादय आमचे सरकार जे आसात किंवा भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जे आसात ते सरकार मादयक सपोर्ट करना ही दिशाभूल जी करतात ही ह्या लोकांनी बंद करची. आता हांव एक सादो गोश्ट आतांच मदीं बोवाळ जालो. वॉटर हे कर्नाटकांतल्यान ओरिजीन जाल्लें आसा. आतां आमी हें घाटी उदक म्हणलें म्हणून जातलें ना न्ही. पूण सगळ्यांनी जर आमी जर एकठांय जर आयून लढो जर लढलो एकट्यान जाल्यार आमकां एक मेसेज आमी दिवपाक शकता. कर्नाटकाकूय आमी मेसेज दिवपाक शकता आणि केंद्र सरकारान जो हो DPR जो आज एप्रूव्ह केल्लो आसा बाबा ह्यांचेर कितें तरी चिंतन जावपाक शकता. पूण ज्या तरेन प्रत्येक पत्रकार प्रत्येक आमदाराक जो रुलींग जावं तो विरोधक जावं प्रत्येकाक प्रश्न करता आणि ज्या वेळाचेर आमचे सिक्रेट जे प्लॅन्स जे असतात ते कर्नाटकाक कळटा कारण मुख्यमंत्री त्या लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक समजोवपा खातीर किंवा आमी जे मंत्री जे आसात ते मंत्री लोकांक समजोवपा खातीर
आमकां प्रत्येक प्रश्नाचे उत्तर दिवचे पडटा, कारण ही लोकशाही आसा. कारण लोकांक सजमना जर आमी जर आमचे जर काही गोष्टी जर सिक्रेट प्लेन जर ओपन जर केले जाल्यार कर्नाटक त्याचो फायदो घेतलो आणि नेमके हेच जाल्लें आसा. आणि म्हणूनच हांव एक गोष्ट सांगपाक सोदतां, लेट अस कम टुगेदर. आणि ज्या वेळाचेर आमच्या गोंयचे मुख्यमंत्र्यान ज्या वेळाचेर जबाबदारी घेतिल्ली सगळ्यांक हाडपा खातीर, पूण तें जालें ना. पूण एकूच मागणें जशें दोतोर शेटयान जशें म्हणिल्लें आसात की कितें जालें तें जावं, पूण मुखार तरी अशे तरेच्यो विपर्यास किंवा मुखार तर अशे तरेची दिशाभूल आमी करची न्ही. आमी सगळेच एकठांय लावन हो लढोया अशें हांव ह्या वेळाचेर म्हणत. म्हादय दोंगराक वेळो घालून वता. दोंगर जेन्ना दोंगर बेश्टोच वचूना, तो दोंगर आमी सगळ्यांनी वसयलेलो आसा. दोंगर वसोवपा खातीर ही आदीम संस्कृती जी आसा. दोंगर आसा म्हणून पावस आसा, पावस आसा म्हणून शेती आसा. आणि ह्याच अनुशंगान हो जो म्हादयचो जो हो वर्तुळाचो जो केंद्र भाग जो आसा तो आदिवासी आणि धनगर समाजान वसयलेलो आसा. ह्या दोंगुर्ल्यांतले रावतात एका म्हादयच्या प्रश्नाचे सगळ्याक वनलेबर घटयकूय आसात. आज आमची वाटचाल फक्त भावनीक मार्गान न्हय, तर पुराय तपशील सादर करून गोंयची बाजू मजबूत करपा खातीर आमी आज लढपाची गरज आसा. हांव एका आंदोलनांतल्यान आयलो भुरगो. त्या आंदोलनाची धगूय म्हाका खबर आसा. पूण प्रत्येक चळवळ करतली तेजे पॉझिटिव्ह आमकां संकेत कशे मेळटले, पॉझिटिव्हली आमी कशे मुखार वतले, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां विचार करपाक जाय. लिगली आमचो गोंयचो सरकार बॅटल लडटात, टेक्निकली आमचो गोंयचो सरकार मुखार वता, पॉलिटिकली मुखार वता, त्याच बरोबर सायंटिफिकली सुद्धा आमकां सगळ्यो काही गोष्टी समजून घेवन ह्या म्हादयचेर आमी सगळ्यांनी विचार करप हो तितलोच म्हत्वाचो आसा. आणि जर आमी काही गोष्टी करपा खातीर जर चुकले जाल्यार म्हाका दिसता आमी मुखावेली आमची भावी पिढी जी येतले ताका आमी तोंड दाखोवपा खातीर नासतले. आणि म्हणूनच आमचे हेवे दावे जे आसा ते पयस जावप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येकानी टेक्निकल लिगल ह्या सगळ्या वक्त्यांनी आज उलयलेले आसात, आमदारांनी आज उलयलेले आसात. हांव चड कांय उलयनासतना म्हजे इश्टाची एक ल्हानशी कविता बरेचशे दिसा पयलीं बरयलेली आशिल्ली. बरोबरून हांवें शब्द जाणून करून एक परत ते उतरून घेतिल्ले आसात, तुमचे मुखार सादर करता. आणि म्हजे एक ह्या विशयाक हांव फुल स्टॉप दितां. म्हादय गे म्हादय शेतां बाटां पिकय, तुका व्हरतल्याक बरीच बुद्ध शिकय. म्हादय गे म्हादय तूं आमची आवय, तुका फटोवप्याक मातीच तूं खावय. म्हादय गे म्हादय झाडां पेडां शिपय, पेडपी नडप्यांचे अवतार तूं सोपय. म्हादय गे म्हादय तूं आमकां वाचय, शबय घालपाक तूंच आतां चाचय. म्हादय गे म्हादय मद तांचो जिरय, तुका वरप्यांची तकलीच तूं फिरय. म्हादय गे म्हादय तान आमची भागय, क्रांती ज्योत पेटवून मना आमची जागय. म्हादय गे म्हादय, म्हादय गे म्हादय वचू नाका आमकां सोडून, वाकडे नदरेन पळोवप्याक हात पांय घाल तूं मोडून, हात पांय घाल तूं मोडून. सगळ्यांक देव बरें करूं. Honorable Minister Nilkan Halankar. स्पीकर सर, आयज जो ठराव मांडला सगळे उलयल्यात. म्हादय रिवर ही गोंयची लायफलायन ही सगळ्यांक खबरूच आहा. त्याच बरोबर ह्या रिवरीचेर शेतकार आसूं, बागायतदार आसूं किंवा वायल्ड लायफ सँच्युरीज जावं बाकीचे ऑर्गेनीक जी झाडां पेडां आहा ही सगळीच डिपेंड आहा. आनी तेज्या बरोबरच खरोखरच शेतकार आनी शेती वाटेक हो धोकादायकचो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, वेस्टर्न घाट हेज्या अंतर्गत जे आमचे सह्याद्री घाटाचेर जेन्ना म्हादय रिवर येता तेन्ना सह्याद्री घाट हो जवळ जवळ 1,59,000 किलोमिटर क्लासिफायड जाल्लो आहा एज अ ग्लोबल आनी इकॉलॉजिकली हॉटस्पॉट. आनी हे बेसीन जे रायटली आयडेंटिफायड एज अ बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट filled with rare endangered and threatened species. जो प्रपोज डायवर्जन कर्नाटकान जो करूंक सोदता वो खरोखरच फॉरेस्ट, वायल्ड लायफ, ऑर्गेनीक लायफ ह्यो सगळ्यो नेचरल ज्यो हें आसा हें खंय तरी डॅमेज जातलें.
हे सगळें करता आसतना स्पीकर सर लास्ट टर्माक जेन्ना आमचे ऑनरेबल स्पीकर आसले ते आजचे मुख्यमंत्री आहा त्या टायमारूय असोच प्रश्न उद्भवलो आनी तेन्ना ह्या विधानसभेची टीम त्या टायमार सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करून येयल्ली. आनी आतां जेन्ना आमचे ऑनरेबल मुख्यमंत्री जेन्ना मुख्यमंत्री जाले आनी तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर बारकायेन विचार करून म्हादाई रिवर आमची कशी सेफगार्ड करची हेजेर बरे इफेक्टीव स्टेप्स घेवन आनी म्हादाई ट्रिब्युनला एवॉर्ड एसेसमेंट कशें आसचें आनी तेज्या खातीर कितें करचें हें सगळें पळोवन त्यांनी गोंयच्या लोकांच्या इंट्रस्टा खातीर जेन्ना 2019 जेन्ना एवॉर्ड केले त्या टायमार गोवा सरकारान रोखडेंच SLP फायल केली स्पेशल लीव पेटिशन म्हादई बेसिनाचेर आनी तेज्या बरोबरूच 2020 जेन्ना तेंच्यांनी पाणी वळोवपाचे प्रयत्न केले तेन्ना सरकारान कंटेम्प्ट पिटिशनूय फायल केल्ली. हे कंटेम्प्ट पिटिशन सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर येयल्या दिली की ती सायड इन्स्पेक्शन करचें आनी तेज्या बरोबरूच सायड इन्स्पेक्शनूय जालें बिफोर द सुप्रीम कोर्ट आनी हे इफेक्टीव स्टेप दाखोवन गोवा not adopted passive stand but proactive steps to prevent an illegal diversion of Mhadei river. Speaker sir, आयज DPR जो अप्रूव केलो हो एक म्हाका दिसता मायनर सेटबॅक आहा पूण आमचो सरकार जो आहा प्रोएक्टीव आहा टायम टू टायम लिगल बॅटल दिवंक जाय ती दितातूच. म्हाका याद येता हांव ह्या हावजान तिसरे फावट मेंबर म्हणून येयला आनी पयलो मेंबर हांव 2007 येयल्लो. पूण जेन्ना हांव NCP पक्षान आसलो तेन्ना त्या टायमाचे सरकार BJP सरकार आसलें सेंटराक काँग्रेस सरकार आसलें आनी त्या टायमाचे डेलिगेशनाक हांवूय एक मेंबर आसलो. तेन्ना आदले ह्या हावजाचे मेंबर्स डॉक्टर वेलफ्रेड डिसोजा निर्मला सावंत हे टिमीचे मेंबर आसले. आमी आयज पळयता की जेन्ना DPR एप्रूव केलो आनी ह्या सरकारान जेन्ना ऑल पार्टी मिटींग आपयली तेन्ना म्हाका दिसता ह्या हावजांच्या आमच्या मेंबरांनी जे सरकाराक ह्या म्हादई रिवराक जो पाठबळ दिवंक जाय सपोर्ट दिवंक जाय हो म्हाका दिसतना दिला कसो. हो जो विशय आहा जवळ जवळ 30-35 वर्सांचो विशय आहा हो आतांच्या सरकाराचो ना आनी हे सगळें पळयलें जायत जाल्यार हो ग्लोबल इश्यू आहा इकॉलॉजिकल इश्यू आहा आनी हो तर आमी गोंया सारको आनी आमच्या लोकांच्या इच्छे प्रमाणे आनी लोकांचे गरजे प्रमाणे करतलो जायत जाल्यार पयले सुवातेर सगळ्या हावजाच्या आमच्या मेंबरांनी एकीच कडेन रावन सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. आमी पळयलां की जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री जेन्ना स्पीकर म्हणून आसले तेन्नाय तेंच्यांनी विजीट केले. आतां मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तेंच्यांनी हे सगळ्यो फॉर्मेलिटी केल्यो. गेल्या 8 दिसांक जवळ जवळ तेंच्यांनी 20-25 मिनटां डिटेलान कितें कितें जालां कितें कितें केलां तेवूय दाखयलें. लिगलान आमचे एटर्नी जनरल आसा पळय तेंच्यांनी प्रसार माध्यमांतसून एक 30 मिनटां मेळपा सकट प्रॅक्टिकली कळसा बांडोरा हे सगळे कशे कशे रिव्युलेट वयतात कशें कशें तेंच्यांनी हें केलां आनी आमकां लिगली जिखपाक कसो चान्स आहा आनी हें आहा. आमकां खबर आहा की जेन्ना खंयच्याय कोर्टाक गेले लिगल हितून गेले जाल्यार जस्टीस येवपाक टायम लागता पूण जस्टीस ही जातलीच. तेज्या बरोबर ज्यो अश्यो कांय गोश्टी जाता हेका पळयलें जायत जाल्यार आमी खंय तरी आपल्या सरकाराचे आसूं जावं आपल्या रिप्रेझेंटेटीव आसा जावं आमी जें चलयता हेजेर विस्वास दवरून आमी पाठिंबो दिवपाची गरज आहा. आनी ह्या खातीर हांव मागता आमच्या हावजान निदान
सगळ्या 40 मेंबरांनी हे जे फायट चलता पयले सुवातेर सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. डेलिगेशन वयता त्या टायमार वचोंक जाय. म्हाका दिसता हे फावटी डेलिगेशनाक सगळ्या पार्टीक आफोंक ना. म्हाका दिसता पयलीं 25-30 वर्सांक 2-4 डेलिगेशनांय गेल्ले आहा आनी वचपाची गरजूच आहा. तेन्ना फुडें तरी सोजमोन हे सपोर्ट करतले आनी हो DPR जो एप्रूव केला तो विथड्रॉ करपाक आनी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जास्तीत जास्त बेगीन सरकार करतलो आनी हेजी जस्टीस आमकां आयज ना फाल्यां गावतलीच. पूण जेन्ना अश्यो कांय अडचणी येता, एक्स पार्टी डिसिजनां खंय तरी जाता, एका लिगल मार्गानूच आमकां फायट करपाक जाय आनी ती सरकार बऱ्या पैकी आमचे एडवोकेट आनी आमचे जे एटर्नी जनरल आहा हेवूय बऱ्या पैकी तेजी जबाबदारी घेवन काम करतात. तेन्ना आमी सगळे एक रावून हे साध्य करुया इतकें सांगून स्पीकर सर थँक्यू. Honorable Member Subhash Valdesai. Speaker sir, I rise to support the motion come resolution moved by the Honorable Member Mr. Alex Sequeira as regards to diversion of Mandavi river flow at Khalsa and Bandura, and which brings anxiety, fear, apprehensions in the minds of the members of this house as well as people around the Goa. We have seen the dispute which has arisen long back. खूप पयली dispute चालू आशिल्ले आनी त्या disputaचे आज पयले जर जाय जाल्यार एक DPR CWC तांकां एक permit करता. So taking into consideration that they've got approval for DPR, there are various things which are happening, unwanted things which are happening. आमी पयले हांव निशेध करता. गव्हर्नराच्या भाशणाच्या पयलीं असेंब्लीन भितर अशें केन्नाय जायना. फक्त म्हादईचेर म्हणजे पयलींच म्हादईचेर कांयच केलें ना म्हणून हांगा घेराव जालो. मार्शला करपी तांकां भायर घालचें पडलें. परत आयज एक दुर्दैवी इन्सिडंट परत एक फावटी आमी चर्चा दिल्या. ह्या सरकारान चर्चा दिली. डॉक्टर प्रमोद सावंतान चर्चा करपा खातीर हो एक स्पेशल सेशन हांगा ऑर्गनायज केलें आनी तें सेशन बंद उडोवपा खातीर जे लोक फुडाकार घेतात, सभा घेतात, तेच लोक हांगा येतात, हेंय हावस डिसरप्ट करतात की म्हादईचें उलोवपाक जायना म्हणून तांत्रीक मुद्दे हाडटात जे केन्नाच तांचे स्टँड जायना. सो हो एक दुर्दैवी आसा. निशेध करपा सारकें. वास्तवीक ह्या बेंचा कडच्यान आमची अपेक्षा आसा की चडांत चड टायम घेवपाचो, सरकाराक उलोवपा लावपाचो. पूण सरकार जेन्ना आफूण जावन फुडाकार घेता तेन्ना म्हादईच्या विशया वेल्यान आमी पळयतात हे बेंचीस रिकामे आसात. जे बोवाळ करताले की गव्हर्नराच्या भाशणा भितर म्हादईचो संदर्भ ना म्हणून बोवाळ करताले ते बेंचीस आयज दुर्दैवान एम्प्टी दिसतात. दिस इज अनवॉन्टेड सिच्युएशन. सगळ्यांनी सांगलें आसा की म्हादईचो विशय हो अत्यंत ज्वलंत आसा. म्हादई आमची लायफलायन आसा. म्हादई आमची वाहिनी आसा. म्हादई आमची दायिनी आसा. सगळे वटच्यान म्हणजे आमच्या शिरान रक्त, आमच्या गोंयचें रक्त म्हणल्यार रक्त जशें शिरांनी गोयटा तशें म्हादईच्या आमच्या गोंयान भितर कणान भितर ह्यो ज्यो वेन्स आसात ताका पुरवठा करपाचें काम म्हादई करता. आनी ताचें अस्तित्व ना जाता जाल्यार आमी गंभीर आसात. The government is very serious. Dr. Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister, is very serious. The BJP government in this state is very serious. We are physically connected to Mhadei issue. We are emotionally attached to the Mhadei issue. We have all the concerns for Mhadei. It is not that we are sitting quiet. पण जेन्ना चीफ मिनिस्टर एक बैठक आपयता की म्हादईचेर आमी विचार करुया तेन्ना ऑपोजिशन बहिष्कार घालता. जेन्ना चीफ मिनिस्टर खंय डेलिगेशन घेवन वचपाक पळयता ते एबसेंट रावतात. जेन्ना ह्या विधानसभा भितर ती चर्चा जावपाक जाय तेन्ना आपयता तेन्नाय ताजे बहिष्कार घालतात. ते डिसरप्ट जावपाचे हें आसात. वी हॅव टू बी युनायटेड. यू हॅव टू पार्टिसिपेट इन ऑल दी डिसिजन मेकींग. म्हणूनच हांव अपील करता आमच्या सगळ्या कितें जालां गेलां तें जावनी. पूण हाच्या फुडें आमी
एकठांय रावन हें काम करपाक जाय. आमी पळयतात की शेअरिंग डिस्प्यूट्स, द शेअरिंग ऑफ द वॉटर फ्रॉम म्हादई रिवर, हे डिस्प्यूट चालूच आसा. द कर्नाटका गव्हर्मेंट प्रपोजीस टू डायवर्ट सम वॉटर फ्रॉम म्हादई. हातूंतल्यान डायवर्ट करता आनी कारण कितें दिता, खंय हुबळी आसतले, धारवाड आसतले किंवा बाकीच्या त्या गांवांनी तांकां पिवपाक उदक ना. पूण हो एक बहाणो आसा. दिस इज नॉट करेक्ट. दे वॉन्ट टू डायवर्ट इट फॉर सम अदर पर्पज. It may be for sugarcane cultivation or for agricultural purpose, not for the drinking. They have ample of water there. But with this excuse, they are trying to get away with our rightful water flow. Speaker sir, एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय, उदकाचे शेअरिंग जावं बाकीचे आसा, ह्यो न्हंयो आसा त्यो आयज आनी काल न्ही, हजारांनी वर्सांनी पयले पसून केन्ना कोणी अशी उदकाचे डायवर्ट करून आपल्याक जाय ती व्हरपाक मेळत ना. दिस इज अगेन्स्ट द नेचर. अशें जर डायवर्ट जाले जर जायत जाल्यार ताचे फुडलें आसा तें, दिस इज एक भीमगड वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा. ताच्या नंतर म्हाका दिसता की भगवान महावीर सँच्युरी आसा, बोंडला अभयारण्य आसा, सलीम अली बर्ड हें आसा. हांचें जावपाचें कितें? ही लायफलायनच जर तोडली, हांगा लोक जे आसा ते हांगची इकॉलॉजी पळयात, आमचे बाकीचे वेजिटेशन पळयात, हांगचे फ्लोरा फौना आसतले, आमी सगळे वरच्यान त्रासान पडटले. आनी हें बरे भशेन आमच्या सरकाराक खबर आसा. बट ओन्ली ऑपोजिशन्स वॉन्ट टू टेक आउट फ्रॉम दी चीफ मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टर जेन्ना दिल्लीक वतात आपले डेलिगेशन घेवन, तेन्ना परत डिमांड करतात की थंय कितें जालें तें सांगात. आतां इफ एवरीथींग इज मेड क्लियर, म्हणजे ओपन केलें जर जायत जाल्यार कर्नाटका मे टेक एडवांटेजीस. बिकॉज ऑफ दॅट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डजंट शेअर वॉट हॅज हॅपन्ड. अँड we have full faith and confidence in our government and in our central government. जलशक्ती मिनिस्टर जातले किंवा आमचे होम मिनिस्टर आसतले, हांचे कडेन भासाभास जाले नंतर वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आनी दुसरी गजाल आसा, म्हाका दिसता की सुप्रीम कोर्ट हे केन्नाच अलाव करचे ना. सुप्रीम कोर्ट DPR हो आसा ताच्या नंतर जेन्ना आमचे अपील वतले, हांचे जे वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा दे वील नॉट अलाव. DPR जो अप्रुवल दिलो म्हणून तांकां बेगोबेग काम करपाक मेळना. इफ यू गो टू सी द व्हेरी फॅक्ट, आतांच एक प्रुडंट ब्रेकिंग आयिल्लें आसा, बॅटल ऑन म्हादई. तांचो जो सिद्धारामय्या म्हणून एक्स चीफ मिनिस्टर आसा आनी आतांचो ऑपोजिशन लिडर म्हाका दिसता द मेंबर ऑफ असेंब्ली, तो सांगता कितें, the CWC permission to Karnataka government's DPR on Mhadei is a political move by BJP government due to the upcoming assembly election. They don't want to project to happen. तो तांचोच सांगता कर्नाटकाचो की हो एक फक्त फार्स केल्लो आसा. हे तांकांय खबर आसा की हो फार्स म्हणून. The Congress will complete the Mhadei project in 2 years. They themselves says that the Congress, if they come in power, they will complete the project in 2 years. In Karnataka. म्हणजेच हे जे पळय आनी काँग्रेस येवपाक जाय म्हणून ते डिमांड करता. आनी हांगचे काँग्रेसीचे आमचे सगळे छाती पडोवन सांगतात की आमी म्हादई विकली म्हणून. He says that the Karnataka Congress will spend 4,000 crores to get this project done. म्हणजे इतके प्रिपरेशन काँग्रेसीक त्या सायडीन आसा आनी आमचे मात हांगा जे काँग्रेसीचे आसा ते डबल स्टँडर्डान वागतात. They have to question them. अशें जावपाक शकना. वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आमकां खबर आसा की आमी ज्या रितीन ह्या प्रोजेक्टाचेर काम करतात, डॉक्टर प्रमोद सावंत, वी हॅव फूल फेथ. द एंटायर हावस आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर, आमच्या सरकाराचेर, गोंयच्या सरकाराचेर तशेंच सेंट्रलाच्या सरकाराचेर फूल फेथ आसा. म्हणूनच आज 4 थोड्योश्यो गोश्टी आमी मागणी करतात. आमकां जरी DPR एप्रूव जालो म्हणून ताजी वल्गना सगळे करीत आसतले जाल्यार आमी सगळ्या फ्रंटाचेर आमी लढाई दिवपाकच जाय. एक पॉलिटिकल फ्रंटाचेर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. एक हावस म्हणून आमी एकठांय येवपाक जाय. कारण गोंयच्या लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसा तांचे फुडारीपण करपा खातीर, तांचे इश्यूज फायट आउट करपा खातीर. सो वी हॅव टू बी टुगेदर ऑन दीस इश्यू. अँड आमची मागणी आसा की म्हादई जो DPR आसा तो ताबडतोब तांणी विड्रॉ करपा खातीर ज्यो ज्यो एजन्सीज इनवॉल्वड आसतले तांणी तांचेर फोर्स करपाक जाय. दुसरी गजाल आसा, आमचे ही जे सगळी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा आनी देर इज अ थ्रेट टू दी इकॉलॉजी जावं बाकीचे एनवायरमेंट,
the environmental clearances should not be issued. So government of Goa is right. I think they have our government has written, and we are constantly following it up with the wildlife warden. We have to also strongly appeal to the environmental authorities to come out. तिसरी गजाल आसा, we have to force upon to withdraw this DPR. आणि सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाक जाय. हाच्या खातीर आमी खूब प्रेशर घालपाक जाय आनी सरकार त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करता. जेन्ना ही कमिटी जातली आनी ताजे जर चडांत चड आमचे हातून म्हाका दिसता 1,59,000 स्क्वेअर किलोमिटर ताचे ह्या गोंयान आसा, म्हणटकच गोंयान ते तांचे हेडक्वॉर्टर्स आसपाक जाय आनी तातूंतल्यान हो प्रश्न सुटावे जावपाक जाय. हांव परत एक फावटी जे आयज आमी ही लढाई दित आसतना जशें माननीय आमचे मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें तशें वी हॅव टू लूक एट दी सायंटिफीक अप्रोच. सायंटिफिकली आमी प्रूव करपाक जाय हाव इट इज अ थ्रेट टू एनवायरमेंट. परत दुसरे आमी टॅक्निकल इश्यूज ताचे घेवपाक जाय, तेय बरे भशेन मुद्दे मांडपाक जाय. त्या खातीर आमकां टीम फॉर्म करपाची गरज आसा. आमचे पॉलिटिकल वील, ऑल दी पॉलिटिशियन्स, सगळे NGOज, गोवा म्हणून आनीक जे म्हादई खातीर वावर करपी सगळे लोक एकठांय येवन हो एक पॉलिटिकल वील आमी दाखोवपाक जाय आनी लिगल बॅटल आमी बरे स्ट्रॉंगली हांगा फायट करपाक जाय. वी नीड टू हायर अ व्हेरी गुड लॉयर्स आनीक ही केस आमी पुटफोर्थ मुखार व्हरपाक जाय. वन्स अगेन हांव आमचे मुख्यमंत्री हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता सिरियसली हो विशय घेतल्या बद्दल. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की माननीय मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे सरकार आनी भारतीय जनता पार्टीचे सेंट्रलाचे सरकार ह्या विशयाचेर कडक भुमिका घेवन हो जो DPR आसा तो विड्रॉल करपाक भाग पडटले आनी आमच्या हक्काची म्हादई वाचोवपा खातीर आमी यशस्वी जातले. थँक्यू सर. Honorable Minister Marvin Godino. Speaker sir, I rise to support the motion moved by the government as regards Mhadei. All of us are, I think, aware and as much concerned as to what is this issue, to what extent we have to go to see that Mhadei is protected or the diversion of the water is stopped by all means. First of all, I was listening very carefully to all those people speaking here, and it has been the speeches not only in this august house, but what some of our honorable members from across the spectrum have been speaking in different forums. This is not a recent fight, Speaker sir. This is not a recent issue, what we have to delve into. But everyone realizes, and rightly so, the very reasons that Goa is a beautiful place, the most preferred destination for the natural beauty, for its flora and fauna, for the wildlife, for what Goa is itself would be, I would say, destroyed once for all if there is a diversion of the Mhadei river, particularly the water outside the basin. That is what is the issue. And Speaker sir, when we talk of a double engine, as a government which is functional, we have seen how it has helped this lovely state of Goa in more ways than one, whether it is in terms of development, whether in terms of all-round change of the face of Goa, which everybody appreciates, into moving as a progressive state. But as against this, what is coming to hit us is the unilateral decision of a neighboring state who has a dispute not only with Goa, has a dispute with other two states as well. And all of a sudden, we have a DPR being slapped on our face. And this is a process which brought about this DPR. One cannot forget the attitude of our neighboring state. Even when this issue was sought to be raised in our parliament by none other than Shripad Naik ji, who is our very own minister,
The way he was heckled, not allowed to speak, speaks volumes of the attitude of our big brother, I would say, because they have much more MPs, more than 28 MPs in the House, in Parliament. And we had one minister who is our MP, elected from the north, who tried to bring and make points which were relevant for the center to listen. Such is their attitude. If this is the case, Speaker Sir, can the opposition simply point fingers at us? When our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, called a meeting, invited members from across the spectrum, particularly the opposition MLAs, they were hardly few steps away, not even few meters away, the leader of opposition's room and the PSC room. Why did they not come and discuss? Whatever points they tried to make by going all the way to Sankli could have been very much made on the same platform in this very assembly, where they could have come and expressed their views. Instead, what are we saying? On such an important issue, politics is sought to be made. I want to remind them, it is not only our responsibility as the ruling party, it is not only responsibility of the government in power, it is the responsibility of the opposition, it is the responsibility of every political party. And even then, Speaker Sir, did we see unity amongst the opposition? One particular party stayed away even from that opposition meet in Sakli, and today you had to escort him out of the house. What type of attitude? What type of behavior? Are you committed to a cause, or are you tuji podi bandh paela? You only want to see that things happen your way. But this government, Speaker Sir, I want to say, is very much seized of everything. I was the member of the delegation which met the Union Home Minister, which met Shekhawat ji. The way we presented our case, the way everything was explained threadbare, what will happen to Goa in real time, in real form, was explained. We were led that time by our Chief Minister, and I must say, very effectively we were able to project our case with the maps, with data, with figures, with projections, what will actually be the fact. And we were all very happy, Speaker Sir, only on one point. Center already had all the information with them. One categorical assurance came to us. Just because you are a small state, don't forget, for us it does not matter whether you are ruling or opposition. We protect the country. And we protect the interests of even smaller states, even more than the bigger states. This was the assurance, and much more. Perhaps certain things cannot be brought in the public domain and exposed in such a manner that the center will not be able to act, whether it is withdrawal of the DPR, whether not giving the clearance, environmental clearance, or whether not giving clearance from the Wildlife Board. All these things have to be looked at. While we fight effectively, politically, and nobody can fight it better than the own ruling party, when we call it a double engine, the same BJP government at the center, led by the most dynamic and iconic leader like PM Modi ji, led here by Pramod Sawant ji. Who else can fight the battle better? But that is not our point, Speaker Sir, at this point in time. We want all the Goans to unite. And for all Goans to unite, you need a leadership from every party to look at the cause in its proper perspective. Come on one common platform. See that it is your interest. See that it is the interest of every Goan. See that it is the interest of Amche Bangaranche Goy. And do not please make politics. Speaker Sir, have we only rested having faith in our leadership, which we really have, without any doubt? No, Speaker Sir, we are not taking any chances. We are fighting a solid legal battle as well. We have not let our guard down as far as the legal battle is concerned. We are very much up in the Supreme Court so that we are not found wanting, even as far as the legal challenge is concerned. Speaker Sir, in this respect, I want to mention one thing. Even in Tamil Nadu, recently, after so many years, nobody thought such a decision will come in one particular place. I don't want to name it, but in Tamil Nadu, as many as 100 hotels had to be closed. Again, because of an environmental issue, the Supreme Court chose, again because of environmental issue. And can it be the case, Speaker Sir, please tell me,
where Goa would perhaps die out, entire Western Ghats will be destroyed. All that you see special about Goa, about nature itself, will the center in its right mind allow the thing to be destroyed? Will the Supreme Court, where in this country it is a true democratic process, you have a very strong judiciary, if you apply the judicial mind properly, if we put forward our legal challenge properly with proper data, then the decision is bound to come in our favor, Speaker Sir. But what is most disheartening is we are only 40 MLAs in this August House with a few political parties. Can we not, for the sake of Goa, for the sake of the Goans, for the sake of very survival of this blessed place, can we not show unity? Are we going to have the crab mentality hurting us again on this important issue? Are we going to show the whole world that we are like crabs? If anybody prospers, we are going to pull the next crab down? This crab mentality has to stop somewhere, Speaker Sir. And here is a golden opportunity. When the occasion demands, yes, we are one. That is what the opposition has to display. I was very much dismayed by another thing that happened. There was one particular leader who sits in my neighborhood here in the assembly. He said he was the one, in the name of all the opposition, made an announcement there at that Sakli meeting. In 15 days' time, if you do not withdraw DPR, then I will declare Goa Bandh. That means he is going to go fully agitational. Is this the way to solve the problem, Speaker Sir? Which government of the day with self-respect and a very powerful government like the BJP would like a gun to be held at its temple and say, withdraw this, otherwise I will do this? Who will listen to such particular behavior? Who will go as per on such a thing to listen to you? It is the show of unity that is required, not show of hollow strength, wherein you are threatening. Nobody is going to take your threats seriously. You need the center to be with you on the same page. And that is what exactly, by proper arguments, by proper data, by proper maps, we have been consistently following this up. Even visits by many of our activists. Yes, it is not the job only of the politicians or the government of the day. It is the job of all environmentalists. It is the job of all activists. It is the job of every Goan for that matter. Come together on one platform. Fight for something which is going to threaten your very survival. We know how much problems we have as far as water is concerned. We know how much problem we will be there in entire Goa. It is your very survival which is at stake, which we have to realize. Come together, work together. Therefore, my earnest appeal, I don't want to take more time, I can go on saying so many things, but my humble appeal to everybody from across the spectrum, whether you are in another political party, whether you are an activist, whether you are in another organization, don't try to show that strength, what was shown in Sakli. It will only show division amongst us. Let the government, let the opposition, along with the people, entire Goa, speak in one voice. Yes, at no cost, we will allow the diversion of the river Mhadei. We will see that we fight a very strong legal battle in the Supreme Court if nothing else works. But we are nevertheless confident. Center will definitely come to the rescue of Goa. Don't expect things to happen by threats, because even the issuing of DPR is a process by various lobbying. So it is another process which will have to withdraw that. It cannot happen overnight, as some people think, by giving deadlines. That is what we have to understand. Therefore, in the interest of Goa, in the interest of the people of our lovely state, in the interest of protecting our Bangaraचे गोय, आम्ही सगळे जाण एक जावन गोंयचो खऱ्या अर्थान सांबाळ करूया आणि बेस्टेज कायच्या काय पॉलिटिक्स हेजेर करूया नाका. एक मतान आम्ही एक जावन फुडें वचून सेंटरा दाखोवया, जगा दाखोवया आम्ही कशें हें डायवर्शन करपा दिवपाना. मदय आम्ही राखतले, आपल्या आवयचे देखभाल आम्ही करता तशें, आनी सदांच गोंयकार एक म्हूण आम्ही दाखोवया. हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker Sir, I rise to participate in this resolution, and I am happy that government decided to move this resolution, which it now feels is urgent and important.